मेस्तांक म्हजें प्राणां हांव लाविटे डिसोजा। हांवें सादर करची कविता हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। कवी जोसी सिद्धकाटे। परत म्हाका उलोवंक लायनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। परत म्हाका उलोवंक लायनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। मावनूच म्हजी सांगातीन पूण मोनी न्हय। तुका साध्य तर तिका भेट म्हाका दोशी नाका। मावनूच म्हजी सांगातीन पूण मोनी न्हय। तुका साध्य तर तिका भेट म्हाका दोशी नाका। म्हाका परत उलोवंक लायनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। म्हाका परत उलोवंक लायनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। माजरां पिलांक कितलें गोपांत आरयल्यार मसले कांटो देखल्यार उडोवन धांवतात। माजरां पिलांक कितलें गोपांत आरयल्यार मसले कांटो देखल्यार उडोवन धांवतात। शीत चिल्लून कांटो रुचीन चिंवतात। तूं पुसलावन परत येनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। तूं पुसलावन परत येनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। दाराक म्हज्या उतरां तोरणां सुरंगार जसो मरणा पेटेक फुलांचो। दाराक म्हज्या उतरां तोरणां सुरंगार जसो मरणा पेटेक फुलांचो। फाल्यांचो दीस न्हय तांचो। तूं परत कुट्टून उलयनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। तूं परत कुट्टून उलयनाका हांव मेळ्ळ्या वंठांचो। म्हाका मौनाच्या कोपांतलें पियोंक सड आमाली कांय जावचो ना। म्हाका मौनाच्या कोपांतलें पियोंक सड हांव आमाली कांय जावचो ना। गरज पडली तुर्त उडास काड मौनपणी मागोवन धरतां। गरज पडली तुर्त उडास काड मौनपणी मागोवन धरतां। वेव्हार न्हय वो वंठांचो। देव बरें करूं।